Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एक वट तुमचे सुवे असो. मगाच्या आपणी भवनो प्राचीत काळात आम्ही आसाव आणि सगळ्यांक आमकां आयज देवाचो उलो की आम्ही ताचे शियोंक वायट सोडूंक बरें आपणावूंक सगळे आमचे प्रयत्न आम्ही करता ते देवाक मानता तसले जावंक आणि म्हज्या आणि तुझ्या प्राचिता वरवीं म्हज्या जिवितान तशेंच दुसऱ्याच्याय जिवितान सर्गीच्या राजाक फावो तसली पुर्ती फळां दिवंक आम्ही पावूंक ह्या मिसान मागुया. सगळे आमच्या पातकांची दुख धरून म्हणया हांव पात सर्पद्वेदा देव आमची एकाकूत करो आमची पातकां बक्षोन आमकां सस्नाच्या जिविताक पवू. आमेन. जल्म देशाचो उगडास करून मेश भेटयता आना श्रीकांत नायक तशेंच पुजा फेर्नांदीस कायतानो जासिंदो डिसुजा जॉनस डिसुजा आपलो वाडदीस सोमरोमता तांच्याय देण्या पासो देवाची उपकार आटोवया. अदीक आनी अदीक आपल्या जिवितान बरें करून जिविता वरवीं देवाची महिमा ते गाजोवंक ह्या मिसान तांकां मागया. मोगाड बाबा पासकाचे परबेक फावो ते परी तयार जावंक आमकां तुज्या बावाळत्यांक आदार दी. सगळी तुजी पवित्र सभा कुडीचे दोंडवणेन हो प्राचीत काळ संभ्रमता. ती जोण दोंडवण जोण एकल्याच्या आत्म्याक फायद्याची जावंक निर्मे म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तकरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. इजकेल प्रवादेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पो देव अशें म्हणटा, नोस्टो मनीस सगळीं आपलीं पातकां सोडून दीत, म्हज्यो आज्ञा पाळीत, समोर सांबाळीत आनी प्रमाणीकपणान चलत जाल्यार तो खरेंच जिवो उरतलो. तो मरचो ना, ताच्या खंयच्याच पातकांचो हांव अनेक उगडास करचो ना. प्रमाणीकपणान चल्लो म्हूण तो जिवो उरतलो. नश्टो मनीस मेल्यार म्हाका संतोश भोगता म्हूण तुमकां दिसता. सर्वेस्पोर देव उलयता. पातक्या मनशान आपलें नश्टेपण सोडल्यार आनी असो तो जिवो उरल्यार केन्ना की म्हाका खरो संतोश भोगता. पूण बऱ्या मनशान आपलें बरें
जिवीत सोडल्यार पातो केल्यार नुस्त्या मनशा भाशेन जियेल्यार सगले तरेचे नुस्तेपण केल्यार तो जिवो उरतलो काय सगले ताचे आदले बरें जिवीत हांव विसरतलो कित्याक ताणें आपल्या विस्वासपण मोडलें आनी पातो केलें आनीच हेच खातीर तो मरतलो पूण तुमी म्हणटात सर्वेस्पोर करता तें सारकें ना इज्रायलाच्या घराण्या आयक हांव करतां तें सारकें न्हय वो तुमीच करता तें की सारकें न्हय म्हणचें बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिता आनी पातो करता देखून मरता तेन्ना ताणें वायट केलें देखून ताचेर मरण येता पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिता आनी समूर सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो सगळीं आदलीं पातकां सोडून ताणें येवजिलें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो ताचेर मरण येवचें ना देवाचें उतरें आमचो जबाब जातलो तुका उलो मातन सायबा तूं म्हाका पाव परतून म्हणुया तुका उलो मातन सायबा तूं म्हाका पाव खोल खोल कोंडान पडलां तुका उलो मारता तूं म्हाका पाव सायबा खालत्या विनोतीचो म्हज्या प्रार्थनाचो आवाज तूं आयक सायबा जबाब तुका उलो मारता सायबा तूं म्हाका पाव आमच्या गुन्यांवाचो तुवें जोर ताव घेतलो तुज्या मुखार उबो सायबा कोण उरतलो पूण पातक्यांक बोक्सणे मेळटा तुजे सवे म्हणून पोरवेस्परा आमी बुजतांव तुका जबाब तुका उलो मात्ता सायबा तूं म्हाका पाव परमेस्वराची वाट हांव पळयत आसा ताचेर उतरार पातयेता अत्मो म्हजो रावता केदना फांतोड पावत राखणो आशोन आशेता ते उन म्हजो अत्मो दुनियाक आवडून रावता सबाब तुका उलो मात्ता सायबा तूं म्हाका पाव विस्वास आपलो धरून राखणो फांतोडीचेर आमचो विस्वास सगलो परमेश इश्वराचेर ताचेर आमचो विस्वास कित्याक ताच्या हातान भरपूर मेळटा काकूत तारणांची भरती सबाब तुका उलो मात्ता सायबा तूं म्हाका पाव इज्रायल आतां सोर नुस्त्यापणांतलो ताच्या अपराध्यांतलो निवाच्याक तोच एकलो सबाब तुका उलो मात्ता सायबा तूं म्हाका पाव उद्गार तुमचीं सगळीं पातकां झाडून उडयात म्हणटा सर्वेस्पोर आनी तुमकां एक नवें कालीज आनी एक नवें मन घडत सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मातेबा प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभर्थमान महिमा तुका सुमिया एकदां जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें शास्त्र्यांच्या आनी फारिसेबाच्या प्रमाणीकपणा परस तुमचें प्रमाणीकपण अदीक व्हरतें न्हय जाल्यार तुमी सर्गींच्या राजान कदींच भितर सरोंक पावचे नात जिवेशी मारून नाये आनी जिवेशी मारे तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो अशें आमच्या पुर्वजांक सांगलेलें तें तुमी आयकलां पूण हांव तुमकां सांगता कोणूय आपल्या बाबाचेर रागार जाल्यार तो न्याय सभे मुखार गुन्यांवकार जातलो कोणूय आपल्या बाबाक बेलखो म्हणत जाल्यार तो न्याय सोदरे मुखार गुन्यांवकार जातलो आनी कोणूय ताका आरे देव धर्म नासलेल्या म्हणत जाल्यार तो यमकणाचे कास्तेक सांपडटलो
ह्या पासो तुज्या दान भेटोंक वेदी मुखार येताय तेन्ना तुज्या बाबाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलें कारण आसा म्हूण थंय तुका उगडास जायत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच दवर आनी पयलो वचून तुज्या बाबा लागीं शांती कर मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटय तुज्या वाद्या बरोबर वाटेर आसतनाच तुमचे मोदें उप्रासलो तोंडो बरे भाशेन सोंपय ना जाल्यार घडयेक तो तुका नितीदाराच्या हातान दीत नितीदार तुका शिपायाच्या ताब्यान घालीत आनी तूं भणगणीन पडशी हांव तुका खरें सांगता निमणी दोमणी फारीक करीसर थंयसरलो तूं सुटचोच न्हय जेजू क्रिस्ताचे शुभार्थमाने खालच्या दिसा भासाभास करता आसतना एक उस्तरी लागी तें मातशें मोठें आसलें आतां दिसता मातशें डायट बाग करता आनी मातशें बारीक जालां हांवें म्हणलें डोंट यू फील युअर फॅट तूं मोठें ना म्हाका म्हणूंक लागलें आपूण ना म्हणूंक लागलें आपूण मोठें ना आं तशें जाल्यार म्हणलें मे बी यू आर कंपेरिंग युअर सेल्फ वीथ द पर्सन्स हू आर वेरी मच फॅट दॅन यू तुज्या केन्ना आनी दुसरीं जायतीं मोटीं आहा तांकां तूं घोडये सोर करता जायत तशें केल्यारूय घोडये तूं मोठें ना असलीच गोत केन्नाय आमचीय जावंक शकता उत्मीक वाटेन आमी जायते फावटी आमचें उत्मीक जिवीत दुसऱ्या कोणें सोर करता आनी म्हणटा अरे तो कितलें वायट जिवीत जियेता रे हांव ताच्याकीन बरो आनी जेन्ना हांव म्हणटा हांव म्हाकाच बरो म्हणटा जायते फावटी धाडणी येता आं हांव बरो आनीक म्हाका बरो जावपाक गरज ना जे भाशेन तें चिंता आरे हांव तितल्या मोठें ना सो तें आनीक प्रयत्न करचें ना बारीक जावं बिकॉज शी वील नॉट फील द नीड ऑफ इट ताका गरज दिसपा ना बारीक जावंक आनी जायते फावटी अशी गोत जाता की जेन्ना म्हजी गोत जाता आरे जेन्ना हांव म्हणटा हांव बरो म्हाका आनी कांयच ना म्हाका आनी कसलेंच पातोक ना आनीक हांवें कितेंच म्हजें कितें वायट आसा तें सारकें करूंक नाका म्हज्या जिवितान तेन्ना म्हजी गोत जाता हांव बरो आसा हांव बरो म्हणून सजमून हांव पास्टूय जावंक शकता अशें पयलें वाचप सांगता वायट करतलो मनीस जेन्ना बरें करता देवाक मानता ते भशेन जिवंक प्रयत्न करता तो मनीस देवाक मानवता पूणय उरफाटो बरो करतलो मनीस तर वायट जाता जाल्यार देवाक मानवना आनी मोगाच्या भयणी बाबानो असली ताळणी म्हाका आनी तुका सगल्यांक आमकां येवंक शकता एकलो सेमिनारिस्ट म्हाका म्हणूंक लागलो सोडली ताणें सेमिनार म्हणूंक लागलो आदी जाय ती मिसां हांवें आयकून काडली आतां आनीक म्हाका एकोची वचपाची गरज ना जाल्यार एकली आवय म्हाका सांगूंक लागली फादर म्हजो पूत ओल्टो सवर असो आसलो सोद्दां धाकटो आसतना मिसाक वचो आतां एकोजेच पांवच धरिना एकोजेच येयना कितलीं वर्सां जालीं एकोजेकूच येयना मुगाच्या भयणी बाबानो ही ताळणी म्हजी आनी तुजी की हांव बरो म्हाका आनीक बरो जावपाची गरजूच ना आय एम पर्फेक्ट मुगाच्या भयणी बाबानो हांव कितलो बरो जावनय म्हाका देवाची गरज आनी जितलो हांव बरो ओदीक आनी ओदीक हांवें बरो जावची गरज आनी बरो जावंक म्हाका देवाचो उलो जेजूचो सादार आमकां दरेका मिस हे मिसा भेटीन मागून घेवया शांतीवा
ताचो मुग जोर नाका देवाचो मुग कसो आसो बापा मुखार मोगावीरे तुझे बांगार जाताची शबाब भणेदाय मचारी तुमचे बलिदान सर्पद वेदार त्या बापाक मानता तो स्लेन झाल्यार पुरा म्हण म्हाका तुमचे अतले बलिदान आपल्या मनांक आणि मोहिमे आमचे ने के पवित्र विचार सुरेश पर मानून घेऊ देवा आमच्या दयाळ बापा तुझे कोणबाडायचे पदवेन आमची सोडवण करूंक तुवें येवचिले आणि जेजून कुरसार आपल्या रक्तान भोंपलोल्या योजना वरवीं आमकां भोगसणें दिवंक तुजी खुशी जाली तोच योद आमी आतां तुका नव्यान भेटयता आनी दोळ्यान तो मानून घे म्हूण मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं सुरेश पोत तुमचे सव्या आमचे काट सांबारुया सुरेशपराक आमच्या देवाक दिनवासुया सुरेशपरा पवित्र बापा स्वरपदवेतारा आनी सासनाच्या देवा सरखाड्यान सरताय आम तुका दिनवासूंक फवो हो कायदो नितेचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिनवासूंक तूं आमकां फरमायताय ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दामावन दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी जोयत व्हरतल्या तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दड्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकां सुणें करून गरजे मतांक आदार दिवंक पावतल्या हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता पवित्र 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 दळबराचो सुरेश स्वर स्वर्ग आनी संसार बोला तुजे आपय बाबा उसगी तुका सोय सोय सुरेशपराची नवी येता तुका सोय उसगी तुका सोय सोय बाबा कृष्ण पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निंदणी पवित्र कोण म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे गोड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवास सुंगतो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिला आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी गायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिनबासलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेत ही म्हज्या रगताची काल्स नव्याने सस्नेक कराराचें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें भरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भवळताचो गोड परगोटया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संसाराच्या सुरवंडारा आमची सोलवण कर बापा जेजूच्या मरणाचा आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवेताचो उंडो आनी सोडवणेची काळ तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनबासता आनी जेजूची कुडांनी रगत शेवतले आमां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वराक आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा फिलीप नेरे आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्नेकी वर्गां बरोबर तिगा प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरभसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाब भयणांची काकूत कर तांकां तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरसडीत मुखाम ओड पड्यांक फबो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता
आंकवान मरे देवाचे माय संगाती तिच्या पती भाग्यवंतुचे भाग्यवंत अमृतान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक खाप खाप पप कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनांक आमेन. सदांच देवाचेरूच बाबाट धरून जिवंक आमी कितलीं बरीं जावं दुसऱ्याक बरे नदरेन पडयूं उदीक आनी उदीक खालतीकायेन भरून बरेंपण आपणावूंक जेजूचो जादार आमकां मागया. आमच्या सर्वेश्वरा सर्व वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरपशान रेखता. तर उदार काकतेन चोर आमची पातखां भुगोस. आमच्या पातकाचे टोय पूण तुजे पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेत आनी राज वट चलयता शासनाच्या शासनांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळे संसाराची पाप काटली आमची काकलत कर. देवाची शेळे संसाराची पाप काटली आमची काकलत कर. देवाची शेळे संसाराची पाप काटली आमका शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेडयेक घेवंक म्हाका आनी तुका पयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागे. सर्वेश्वरा कणवळ्या बापा तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन आमकां नवो जीव मेळूं आनी ताचे वरवीं पोरण्या खोटेपणांतली नितोड जावन तुज्या शासनाच्या सुखांतूय आमकां वांटो मेळूं. ह्या मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नवे. सर्वेस्पोत तुमचे सुबे आसूं. सुपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची ओडुपकार.